दोगूय ताका मारताले. हांव आडोवन पयलीं पप्पाक धुकलून उडयलो, मागीर ताका धुकलून हांव आडयता म्हण म्हाका धुकलून उडयलें आनी मागीर तेच्या तकलेक भितर मारलें काडून रॉड काय कितें गाडयेंतलो मारलो आनी गाडी स्टार्ट मारली आनी पळय. गोंय सद्याक क्रायम हब जावपाक लागला काय कितें? फाटले कांय दीस पयले जाल्यार गोंयांत असॉल्टाच्यो घटना वाडल्यात. आज एक नवी खबर मुखार आयला. राती सुमार 2 वरांचेर आसगांवच्या टॅक्सी ड्रायव्हर स्वप्नील वाघुळे हाचेर 2 जाणांनी जीवघेणो हल्लो केलो. हो हल्लो करपाक फाटलें कारण कितें तें आजून स्पश्ट जाल्लें ना. मात आरोपींक अंजुना पुलिसांनी ताब्यांत घेतला. उमेश सत्ते आनी सागर देवार अशी आरोपींची वळख जावन आसा. हातूंतलो एक आरोपी स्वप्नील खातीर काम करतालो अशी माहिती स्वप्नीलाच्या बायलेन दिल्या. 2 सुमार फोन येयलो आनी ताका सांगलो मातसो सकयल यो गेटी कडेन म्हणून. ताका दिसलें की कितें हेल्प बी जाय, कितें गाडी ब्रेक डावन जाला कितें म्हणून फ्रेंड अशें हितून तो गेलो सकयल. हांव ताका विचारता की कित्याक वयता ताका, पयलीं ताका विचार म्हणटा कित्याक आफयता. तर हेणी ताका विचारलें कित्याक, तेन्ना मातसो यो म्हणलो आपूण गेटी कडेन सकयला. मग गेटी कडेन सकयल गेलो. मागीर म्हाका खबर ना कितें जालें हेंचें. सकयल गेलो आनी मातशे वक्तार मागीर रोखडो म्हाका हो आफोवपाक येयलो वयर की आपल्याक म्हणूंक लागलो ते मारपाक चालू केलें, मारता म्हणूंक लागलो. बेगीन म्हणून लागलो पुलिसाक फोन कर. हांवें बेगीन बेगीन पुलिसांक फोन केलो, 100 डायल केलें. तांकां सांगलें अशें अशें म्हटलें घडलां, हांगा बेगीन या म्हटलें. म्हाका तेंच्यांनी सगळे एड्रेस बी घेतलो सगळो आनी येता म्हणूंक लागलें. एम्बुलन्साकूय सांगलें आनी हांव सकयल येयलें. हेंचो बोबाय जाय हाका परत तें मारूंक लागलें. हांव सकयल धांवन येयलें पळय तेन्ना हांव एका आडोवन वयता म्हाका बी धुकलून उडयलें तेंच्यांनी. दोगांयनी दोगूय ताका मारताले. हांव आडोवन पयलीं पप्पाक धुकलून उडयलो, मागीर ताका धुकलून हांव आडयता म्हण म्हाका धुकलून उडयलें आनी मागीर तेच्या तकलेक भितर मारलें काडून रॉड काय कितें गाडयेंतलो मारलो आनी गाडी स्टार्ट मारली आनी पळय. कितें मेन कारण की इतल्या राती येयले तें आमकां न्हू खरें आमकां कांयच खबर ना रातचें कितें जालें. कित्याक हरशीं पळोवन तो सागर आमचे पयलीं गाडयेर आसलो, पूण मोदी कोविडाच्या हितून मागीर तो गाडयेन हें बंद आसलें न्हू. मागीर तेन्ना तो गाडयो देवलो, तो गाडयो नात आमच्या मागीर. आनी तो उमेश म्हणटा तो तेजो पयलींचो फ्रेंड, पयलींचो फ्रेंड तेजो. तेंचें कितें जालें, कितें उलोवप जालें आनी कितें पियोन येयले, खूब पियाले, पिशापणां खंयचे वागताले आनी ते पियोन येयले. आतां ड्रग्स बी घेतले ते हांव सांगूंक शकना तेंच्यांनी कितें घेतला भितर, खूब पियाल्लेले. कितें मागणी कितें आसा तुमची आतां? तांकां कितें पुलिसांनी फॉलोअप कितें सांगलां तुमकां? पुलिसांनी आमी केस रजिस्टर करतली तेंचे आनी काय तांकां भितून घालतली. कित्याक पळय अशें रातचे येवन अशें तुमी डायरेक्ट प्रॉपर्टीच्या भितर येवन फोन करून हांव फोन मारामारी करता हें सारकें इलिगल आसा. दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टीच्या भितर वचून मारपाक. हांव इतलें सांगलां की पुलिसांनी स्ट्रीक्ट एक्शन घेवपाची हेचेर. काल राती म्हणजे एक उमेश साठे नांवाचो एक हे आहा, तेणी म्हाका गेटी कडेन आमच्या येयलो आनी कॉल केलो आनी म्हाका म्हणलो, हांवें तो कॉल उखल्लो आनी म्हाका म्हणलो मातसो गेटी कडेन यो. हांव एक आतां म्हाजी टॅक्सी आहा, टॅक्सी ड्रायव्हर आहा आनी तो तेच्यो गाडयो आहा. सो म्हाका दिसलें कितें तरी इमर्जन्सी तेची हे आसतली म्हणून तो म्हाका आपयता असो. ताका विचारलें कित्याक काय म्हणून. तो म्हणलो सकयल यो सांगता. सो हांव घरांतल्यान भायर सरलो आनी आमच्या सकयल गेटी कडेन गेलो. गेटी कडेन वयता थंय आहा तो आनी एकटो तेच्या वांगडा आसलो सागर देवर म्हणून. सो उमेशान कितें केलें, उमेशान येयलो पयलीं म्हाका पयलो येयलो तो म्हाजे कानपडां मारली काडून एक हांगासर दंड करून. सो तेणी मारना फुडें तो सागर आसलो पळय तेणी येयलो आनी म्हाजे येवन फाटल्यान हात धरले आनी म्हाजे दोनी हात ब्लॉक केले आनी मागीर उमेशान परत म्हाका हे केलें. तो हांवें हे केलें झटावटी करून असो म्हाका तेंच्यांनी सकयल उडयलो आनी येवन म्हाज्या हेचे छातीर येवन उमेश बसलो आनी तेणी मारपाक चालू केलें आनी हांव सारको एक कसो जालो म्हाजी. सो म्हाजी सुटका हे करच्या खातीर हांवें पप्पा आहलो पळय पप्पाक उलो केलो रातचो, यो यो मारता म्हाका म्हणून. सो पप्पा येयलो धांवन आनी तेणी काडून उमेशाक हे केलें, सायडीक केलें. हे दोगूय खंयचे आतां? सागर आहा तो हांगा मुड्डेर रावता अंजुना आनी उमेश आहा तो हांगा शेळप्याक कुचेली रावता. ओके. आतां राती कितल्यांक जाल्लें तुका हे केलें तें? हे एक 1:30 कसो हे जालो रातचो ते 2:00च्या भितर. तुमची पयलीं कितें दुश्मनी आसली? एक्चुअली पयलीं तशें हे कांय नासलें, मात काल म्हाका अशें आयकून येयलां की ते पिवपाक बसलेले तेंच्या वांगडा आनी 4-5 जाण आसले. सो थंयसर कितें तेंचें उलोवप जालां, कितें जालां आनी ते थंयसून ते म्हाज्या कडेन येयले आनी म्हाजेर हल्लो केला.
पण हल्लो करपाचें नेमकें कारण कितें म्हणजे तुजेरूच हल्लो करूंक जाय कितें कारण आसलें काय तुका कितें आयडिया तितून ना म्हाका आयडिया ना तेंचे कितें उलोवप जालां थंयसर काय खबर ना ते पळय मात फूल ड्रंक आसले ते सारके दोगूय ड्रंक हय आसले सारके फूल ड्रंक आसले ते सो तेंच्यांनी सुद्दां म्हाका अटॅक केला फाटीं फुडें काय पळोवना म्हाका हेतून घालून जमनीर उडोवन मारपाक स्टार्ट केलो तेंच्यांनी हेच्या पयलीं तुमची दुश्मनी बीन अशी कांयच जावंक नासली तशें काय नासलें दोघं जण कोण येयले पळय राती म्हाका टायम सारको खबर ना पण 1:30-2चा टायम आसलेलो फाटीं फुडें जावं शकता हांव चुकूं शकता आनी ते तेंच्यांनी गाडी हाडली पळय खंयची त्या गाडीचें दार मारलें आनी तेंच्या दोगांच्या भितर कितें तरी जालें उलोवप म्हणजे झगडी हांव म्हणना कितें तरी जालें मागीर एकटो आमची ताका गेट उक्ती करूंक जायना आमची मागीर गेटीक खोट घातली आनी तो रॉड काय कितें आसता पळय ती सरी ती ब्लॉक करपाची ती तेणी पांयांनी ओडयली आनी आमच्या झ्यांनी बरें न्हिदलें तो दुसरो सागर हा म्हणटाना कितें सांगता ताका तो कोण हा म्हाका नांव खबर ना सागर ताका सांगता की तूं भितर आनी वचूं नाका तूं ताका आपय ताका म्हणजे कोणाक म्हाज्या चेड्याक आपय स्वप्नीला आनी स्वप्नीलाक आपयता कितें तितकें आयकलें आनी ते परत भायर गेले रस्त्यावरती गेले परत आनी ते कितें जालें तो पर्यंत म्हाजो चेडो येयलो म्हणजे असो उक्तच आसता रातचो हांगा येता म्हणून पर्यंत बनयान घातलें तेणी आनी येयलो जो पर्यंत तो गेटी कडेन पावता पळय तो पर्यंत हेंच्यांनी हल्लो केलो मारपाक सुरवात केली आनी मारपाक सुरवात केली कितें तेंचो आवाज आयकलेलो हांवें आनी सगळे वाटेन पळयलें फाटल्यान फुडल्यान सगळ्या लायटी लायलेले आनी जेन्ना हाका मारपाक सुरवात केली पळय जेन्ना हेणी उलो केलो पप्पा म्हण बाबा म्हण कितें तरी म्हणटा तो आनी तेजो आवाज आयकना फुडें हांव सकयल गेलो आनी हेका पळयलें तो रस्त्यावरती जमनीवर आसलो आनी हे दोग जाण ताका मारपाक चालू जालेले मागीर हांवें ताका अशी व्यांग मारली अशी आनी तेजे छातीवर न्हिदलो ताका मारून दिवना छातीवर न्हिदलो आनी ताका घट धरल्या उपरांत ताका भितर तांकां कंट्रोल केल्या उपरांत तो एकटो कोण हा पळय तो म्हाका बाबा म्हणटा बाबा म्हणूं लागलो तुजी आमचें कांय ना तो पाटले फुडले कितें सांगता तें म्हाका खबर ना तूं म्हणलो पाटले फुडले सांगू नाका म्हाज्या चित्याक हात लावू नाका इतकें सांगितलें आनी म्हाजो चेडो भितर येवपाक स्टार्ट तुमच्या फुड्यानूच मारपाक सुरवात म्हाज्या फुड्यानच नमस्कार परत एक नवी अपडेट घेऊन परत एकदा आम्ही सध्या तुमच्या समोर येयले आसा ही नवी अपडेट परत एकदा अशा तरेन आसा की जशें आमी तुमकां पयलीं सांगलें की क्रायमाचो जो आंकडो हो गोंयान दिसान दीस सतत वाडत चल्लो आसा फाटल्या दिसांनी जर आमी पळयलां की म्हापसा गणेशपुरी हांगासर एक एसॉल्ट जाल्ल्याची खबर सध्या समोर येयली तेच्या उपरांत काल आमी जर पळयलें जाल्यार आसागांव हांगासर राती 2च्या सुमारास एक एसॉल्ट जाल्ल्याची खबर सध्या समोर येयलेली आसा हो जो एसॉल्ट जालो हो काल राती 2च्या सुमारास जाल्लो आसा जो विक्टीम आसा तें नांव जावन आसा स्वप्नील म्हणून हो रावपी स्वप्नील आसागांव दत्तात्रय देवळा कडलो आनी त्याच प्रमाणे जे एक्यूज आसा तेजे एकल्याचें नांव आसा उमेश साठे हो रावपी शेळप्या दुलेर हांगासरलो तो दुसरो एक्यूज आसा तेजें नांव जावन आसा सागर दिवर हो रावपी आसागांव मुड्डी हांगासरलो सध्या अंजुना पुलिसांनी ह्या दोगांकूय अरेस्ट करून आपल्या सध्या ताब्यात घेतलो आसा आनी तेजें इन्व्हेस्टिगेशन सध्या चालू आसा ह्या केसी फाटल्यान ह्या एसॉल्टा फाटल्यान जितली अपडेट आमकां मेळत रावतली तितली अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमचे मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न करतले पळयत राव तुमी इनगो खातीर हांव साहेब प्रसाद कुबडे अंजुनच्यान.